तो सोडोवपा खातीर हें आंदोलन जाय. आनी थंय आमचे कांय कलर्स ना. आमी सगळे मेळून एका ध्वजा खाली म्हादय बचाव आंदोलनाक आनी मे what कम आमी अशी तयारी दवरता. आमी पयल्या दिसा पासून उलयतात की ह्या सरकारान जर हितसंबंद सांबाळ्ळे ना गोंयचे, तांकां सळो की पळो करून सोडटले. खरंच तांकां घरा येवपाक सुद्दां दिवपाक जायना, ब्लॉक करपाक जाय. खंय कार्यक्रमाक वता थंय बहिश्कार घालपाक जाय. ह्यो सगळ्यो गजाली जाय त्यो आमकां करच्यो पडटल्यो आनी सरकार सगळी ताकद वापरतलो मागीर आमच्या विरोधान. त्या वेळाचेर आमकां जेल भरो अभियान जरी करचें पडलें जाल्यार ताका लोकांनी जर मानसीक तयारी आनी शारिरीक तयारी जर केली ना जाल्यार आमी फुडल्या पिढयेक तोंड दाखोवंक शकचे ना. हे आमचे फाटले लोक जे आशिल्ले त्या लोकांनी कांय केलें ना, कर्म दळिद्र्या अशें आमच्या फुडल्या पिढयेन म्हणचें न्हय, अशा प्रकारचें काम म्हादय बचाव आंदोलनाक आमकां करचें पडटलें. 12 तालुक्यांनी आज जे सुरू जाल्या अशा प्रकारचें टोकन धरणां जो आसा, प्रतिकात्मक धरणां जो आसा हो जातलो.